भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मग आज 322व्या दिसाची बासोणी देवाक आज अर्घा दिवया. तशेंच म्हज्या मोगासून आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन आराम करया. तस बरो देव तुमकां जण एकल्या राखून दी, सांबाळून दी आनी जण एकल्या देवच बरो दीस तुमकां फावो करूं दी. उतार म्हणटा गी साम 121:4 ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. कोण तो राखणो वडे 5 म्हणटा आमकां सर्वेस परत तुजो राखणो. सर्वेस परत तुजो राखणो तो इस्रायलाचो राखणो तो रासो निदाना दिसाक जेमेना. म्हळ्यार रात आनी दीस देव तुजो मोग करता. तूं चिंताय गी कोणीय म्हजो मोग करतील नात. हर एक दिसा तूं करगाते असे न्ही गी. हर एक दिसा चिंतून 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 आज इरारायन पडले न्ही गी. दुखां गळयते असे न्ही गी. ताणें म्हाका मोस केलो, ताणें म्हाका अन्याय केलो, ताणें म्हाका वाट रॉंग दाखयली, कितें कितें आमच्या मोतीन येता. जाल्यार देव म्हणटा पुता हांव तुजो राखणो. हांव रातचें निदाना दिसाक जमेना. सिर्फ रात आनी दीस तुजेरच म्हजी नदर, तुजेरच म्हजी नदर. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव 2 टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 66 वर्साच्या एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी. ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव चड शिकोना, उणें शिकलां. जेन्ना तुमचें मागणें फाटल्या 2 वर्सांच्या पयलीं कोणें धाडलें म्हाका बारी बरें लागलें. आपुरबायेची बासोवण्यो आयकता आयकतना बरी लागली. चड शिकून आयकून आयकून हांवें बायट करूंक सुरू केलें. कित्याक पयलीं म्हाका ल्हानसो फोन आसलो, मागीर आतां भुरग्यांनी म्हाका व्हडल्या टीव्हीर घालून दिला. सदांच हांव मागणी टीव्हीर आयकता, बरें आपुरबायेन आयकता, खुशी जाता. जर एक दीस प्रॉब्लम्स अशें जालें की हांव घरांतून भायर वता आसतना निसान पडली. म्हजी पांयाची गांठ ट्विस्ट जाली आनी डॉक्टरान प्लास्टर घालें आनी बेड रेस्ट करचें म्हणलें. हांव हांतरुणार बसून सदांच हे मागणी आयकतली. जाल्यार एक दिसी म्हाका अशें निरासपण भोगूंक ना. एक दिसी म्हाका अशें म्हजो पांयाक प्लास्टर घाला, हांव कश्टान आसा, दुकान आसा, कांयच म्हाका भोगूंक ना. म्हजी भुरगीं सगळीं आयलीं, कामाच्या मनशांक ताणें दवरलें. म्हजी भुरगीं भायल्या गांवांत आसा आनी भुरगीं जायते सुरसुरे भोगूंक लागले. हांवें सांगलें भुरग्यांक कितें टेंशन घेतात.
म्हजी 65 इयर्स देवान बऱ्या रितीन काडला स्मूथली. एक दीस म्हाका खंयची पिडा येवना, एक दीस कश्ट येवना. इवन आमच्या कासार जिवीत हांव म्हजो बऱ्या रितीन आसले. हांव आमकां तुमी 4 जाणां भुरगीं जाल्यात, खंयचे समस्ये कश्ट येवना. तशें ल्हान व्हड कश्ट आयला जाल्यार व्हरते न्ही. आतां 65 वर्सां उपरांत इल्ले म्हज्या हाडाक कितें प्रॉब्लेम जाले, म्हाका टेन्शन ना, हांव फ्री आसा. तुमी कितें टेन्शन घेता? सगळो बायबल वाचा तुमी एक घडी. देवाची इतली भासवणी आसा की देव आमच्या सांगात आसा, देव आमच्या आदाराक आसा. म्हज्या मगचे न्हू ह्या भयणीन तांकां सांगूंक सुरू केलें. सांगता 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 आसतना ह्या भुरग्यांक अजाप जालें. हे भुरगीं म्हणटा कित्याक मम्मी अशें म्हणटा. ते कांयच खंत ना, कांयच बेजाराना, ती संतोशान आसा. म्हज्या बालगडो पूत कॅनडा आसलो आनी मम्मीक पळोवंक आयिल्लो. ताका भुरग्यांचे देणें नासलें आनी तो खंयच्या पातयो नासलो, नास्तिका बरी जिवन आसलो. जेन्ना आवयन 66 वर्साच्या ह्या भयणीन देवाची उतार वा सांगता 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 हर एक दिसा 15 दिसाक मम्मीक आवयक मेळोंक भुरगो आयिल्लो. म्हज्या मगाचे न्हू ह्या 15 दिसा तिणें देवाचे उतार आपल्या पुताक दिले. नास्तीक जावन आसल्या ह्या भुरग्याच्या जिवितान कितेंय भावार्थ उपसोवंक सुरू जालो. ताच्या जिवितान अशें भोगलें की कोणीय म्हज्या काळजाच्या दारांत ठोकते आसा, कोणीय म्हज्या काळजाच्या दारांत बोडयते आसा, कितेंय म्हज्या जिवितान समथींग कितेंय जावन जाते आसा. ही कित्याक म्हणटा समजोंक ना. आवय हांतुरणार आसा. आवय पळयल्यार सदांच तिणें एकच म्हणचें, देवाची उतार सांगचें. ह्या 15 दिसांनी त्या पुताचें जिवीत परिवर्तन जावंक सुरू जालें. म्हज्या मगाचे न्हू 15 दिसा पयले वेता आसतना आवय लेगीत बॉक्सांनी म्हणालो, मम्मी हांवें नास्तीक जाला, हांव देवाक वळखना, जेजू कोणाक वळखना. ह्या 15 दिसा तुज्या तोंडांतल्यान भायर येयल्ली ती देवाची उतरां आयकून म्हजें काळीज मोवाळोंक सुरू जालें. हांव जेजू पाती येता. मगाचे न्हू क्रिस्ती जावन आसल्या तक्षण न्ही, आमी जेजू सांगत रावची, जेजू पाती येवची, जेजू थंय एक जावची, भाव आनी भयण जायची. मगाचे न्हू हो भाव 15 दिसा उपरांत आवयचे बेसांव घेवन आपल्या बायल्या गांवांत पाटी गेलो. पाटी वचून 15 दिसांनी ताच्या आवयक फोन करून म्हणालो, मम्मी 15 दिसा हांवें गांवांत देवाची उतार तुज्या तोंडांतल्यान आयकलें. डॉक्टरान आमकां भुरगींच जायना म्हणलें. आमकां काजार जावन 14 वर्सां जालीं, तुका कळीत आसा. भुरगींच जायना म्हणलें. हांव येता आसतना म्हजें बायल गुरवार जावन आसा. मगाचे न्हू देवाची उतराची सकत हांगा म्हणटा की देवाची उतर आपण कितलोय टेस्ट म्हणयो हांव तुमच्या म्हाका सांगूंक आशेता. कित्याक म्हणल्यार मोगाचे न्हू आज आमी जेजू थंय बळवून जावंक रावूंक जाय, देवा थंय एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर हांगा म्हणटा पळया देवाची उतर बो अपूर्वान म्हणटा की साम 121 वर्स 2 म्हणटा, सर्वेस्परातून येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय हर एक दिसा निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, जो तुका राखता म्हणून भास दिलो देव तो निदाना. तूं जावं फुरो मागणे करनासता न्हिदते, जावं फुरो हप्ता एक पावटी मागणे करते, जावं फुरो म्हयन्याक एक पावटी मिसाव येते, जावं फुरो आयतार एकच दीस तूं मिसाव येते, जावं फुरो जायत्या पावटी थोड्या कामा खातीर मात्र देवादेव म्हणटे जावं फुरो. बट देव तशें न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू. रात आनी दीस ताणें तुजें नदर लायलेली आसा. रात आनी दीस तो तुजो मोग करते आसा. रात आनी दीस तुका तो सांबाळटे आसा. तूं मागणें करिनासतना राव, तूं जेजू उडास देवाक उडास करनासतना राव, तो सदांच उडास करता. प्रकाश तूं खंय आसाय? प्रकाश आज तूं कितें करताय? तूं आदलोन पडला वेळा प्रकाश तूं पडलाय की उठ म्हज्या पुता, तुज्या हाताक धन तो उठयता. जावं फुरो आमच्या मदीं कांयच रिगाना, आमच्या मदीं कांयच वचना. ओन्ली संवसार काम संस्थे म्हज्या मोगाचे न्हू काम आमचोच एक हुद्दो, आमचीच एक राटावडी, आमचेच एक जिवीत जीवन आसा. बट देवाची मांडवळ तशी न्ही. हर एक दिसा एकल्याचेर आमचे तो नदर लावन आसा. उतार म्हणटा की तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तोच तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर सदांच तुज्या उजव्याक आसा. ही भयण म्हणाली हांतुरणार सुमार 3 म्हयने कश्ट जाले, तो पांय जॉयंट जावन 3 म्हयने जाले. डॉक्टरान सुमार 8 म्हयने म्हणले, 3च म्हयना तिचो पांय जॉयंट जालो. मोगाचे न्हू ती म्हणटा की हर एक दिसा
हांव देवाची उतार 2 उशी म्हाका एक उशान हांव न्हिदता तकली दवरता आनी एका उशाचेर म्हजो बायबल कित्याक म्हळ्यार म्हजो सांगाती तो जावन आसा म्हजो आदार तो जावन आसा हर एक दिसा बायबला पडटून हांव न्हिदता हर एक दिसा बायबलस उमो घेवन हांव न्हिदता बायबलस म्हजी चिपी जावन आसा म्हाका वाचूंक येना ब्रदर सांगलें मात आयकला खाली बायबल म्हज्या लागीं जायची बायबल ना जाल्यार म्हाका न्हीद पडना बायबल वाचूंक म्हाका कळीत ना खाली उक्तेन बसता कांयच म्हाका अक्षरां येना तातूंत कित्याक म्हळ्यार हांव शिकोंक ना जाल्यार देवाचे उतार आयकून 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 म्हजो भावार्थ इतलो वाडला की तेच भावार्थ तरी 15 दीस म्हज्या पुताक देवाचे उतार दिले नास्तीकपणांत हांव देवाचे उतार ताका भायर काडले मात्र न्ही 14 वर्सां वाजडपणान जिवच्या कुटुंबाक देवा हे भुरग्याचे देणें फावो केलें मोगाचेर देवाक साध्य म्हणलें की तेंच ना लूक 1:37 देवाक असं कांयच ना आमी चिंताव कशें जाता कितें जाता त्या दाळात जाता आमचे सवालां देवाचे सवाल ते न्ही पुता हांवें तुका दिता म्हणला ते दितास दिनासतना रावचोच ना त्या खातीर आमकां देवाचे उतार म्हणटा की एझेकिएल चॅप्टर 12:28 म्हणटा की अपुर्वेचे उतार म्हणटा ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावं गाळाय करचे ना परतून म्हणटा पळया ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावंक गाळाय करचे ना जे हांव सांगता ते घडटले जे हांव सांगता ते घडटले घडटले घडटलेच म्हज्या म्हाका दुबावचें नाका कित्याक म्हणटा परतून म्हणटा पळय ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावं गाळाय करचे ना जे हांव सांगता ते घडटले उलयता तो सर्वेस भोव त्या खातीर देवान म्हणलें उजवाड जावं उजवाड जालो त्या खातीर म्हज्या हर एक देवान फरमायलें त्या प्रमाणे जालें तर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत ताचें एकच उतार पुरो एकच उतार जेजू लाजरसच्या फोंडाच्या मगर म्हणूंक लागलो की लाजरस भायर ये तक्षण लाजरस भायर येयलो तर म्हज्या मोगाचेर एका देवाच्या उतरां इतली सकत आसा वयस जाल्यार कित्याक त्या उतरां तें भरोसो दवरूंक नजो कित्याक तें उतर वाचूंक नजो कित्याक तें उतर नियाळूंक नजो कित्याक त्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक नजो कित्याक त्या उतराचेर पातयणी दवरूंक नजो जर आज तें उतार वाचून तें उतार नियाळ त्या उतरा प्रमाणे जियेत वयस जाल्यार खंडीत जावन तसो देव उदारगतीच्या पावंड्यार म्हाका आनी तुका पावयतलोच आज त्या उतराचेर भरोसो दवरया ताचो आदार मागुया गायनांत भाग घेवया हांगासर 2 टेस्टिमनी आयकुया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया महाकार्या केल्यान सर्वेस्वरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सर्वोनान म्हजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच
दिन वाचून गावया दिसायचो भोवतोन उल्हासान गावया दिसायचो भोवतोन उल्हासान गावया दिसायचो भोवतोन उल्हासान गावया. माझे नाव फातिमा डिसोजा. हांव डिसेंबराच्या 16 तारखेर जायती शीक जाली आनी म्हाका हॉस्पिटलान गेले आनी एडमीट केले आनी सिरियस म्हणून डॉक्टरान सांगलें. उतर आयकतकूच भुरग्यांनी तशें ब्रदराक मॅसेज केलें आनी ब्रदरान देवाचें उतर दिलें आनी म्हाजी भुरगीं सदींच वाचतालीं आनी तें सदींच वाचून हांव आतां बरी जाली आनी घरा येयल्या. पूण दुनिया जेजू काळजांसान आर्गां आनी महिमानी दिन वाजता आनी आराधना करता. तशेंच ब्रदराक थँक्यू म्हणटा कित्याक आमच्या पासत जायते उतर आमकां दिलें आनी आमी आनी तेचे टीम मेंबर. देव बरें जा. हॅलो ब्रदर, हांव एस्तेला फर्नांडीस निंगनमडच्यान उलयतां. हांव म्हज्या धुवे खातीर एक दूख आसयता. 5 म्हयन्या फाटीं हांवें म्हज्या धुवेच्या बरे विजा पासत आनी तेच्या बऱ्या कामा पासत ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन घातलेले आनी तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांव ते डेली रिपीट करूंक लागले. आतां म्हजी धूव बरे कामार आसा. तेका लागून धन्या देवाक हांव आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक हांव देव बरें करूं मागता. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक. हालेलुया हालेलुया. 5 बसून आमी जाणीकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आयकुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो ताचे काकुळटीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड. हांव न्यूझिलंडांतून उलयन आसा. हांव न्यूझिलंडाक येवन 3 म्हयने जाल्ले. कामा खातीर हांव सोदून आसली. काम मेळनासलें. ते जाल्यार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेळ्ळें. हांव तें रिपीट करनासलें. आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळां आनी तशेंच म्हाका आतां म्हजे वर्क विजाय आयले. इतलें व्हडलें अजाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेसू, होगलाक तुका सुमया जेसू. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतान उलयतां. हांवें म्हज्या फ्रेंडाक प्रेयर रिक्वेस्ट विचारिल्लें. ताका ब्रेस्टान ते ट्युमर्स जाल्ले, ते मस्त भियोन आसले. ते जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट विचारिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आमी सदां ते चेडवाक दिल्लें आनी ते रिपीट करते आसले आनी ताच्या खातीर आमी मागते आसली. ताणें पोर ताची बायोप्सी केल्या आनी तशें रिजल्ट आयलां. तातूंत कांय ट्युमर तशें नॉर्मल म्हूण आयलां आनी ताका कॅन्सर म्हूण ते भियोन आसलें. कॅन्सर ना म्हूण डॉक्टरान डिक्लेअर केलां. इतलें व्हडलें अजाप केल्या सम्या देवाक आमी अर्गां म्हणटा. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशानी तांच्या टिमाक आमी मस्त देव बरें करूं म्हणटा. देवाचें उतर अशें संवसाराच्या हर पंता पर्यंत पावोनी म्हूण आमी देवा लागीं सदां आमच्या मागण्यांत तुमचो उडास करता. देव बरें करूं. मोगाळ बापा, जेजूच्या नांवान आज मागता बापा. बापा तुवें कितें भासयलें तें करतात म्हण तुवें सांगलाय. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत कर बापा. निवार वायटांत विघ्नांत आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणीय पिडेस आसात, कश्टांत आसात,
लास्ट स्टेजीर आसात, कॅन्सरां वळवळटात, भुरग्यांची आमची एग्जामी जावन आसात, तरणाटे खंयच्याय कश्टान फसल्या जाल्यार बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज मागता जण एकल्यांचे आशिर्वाद दिवं. नंदन जाल्लो दीस जण एकलोसो जावं दी. आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जावं दी. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमकां जण एकलें आशिर्वादीत कर. निवार वायट जाता म्हणून आमी तुजेले परत मागता आसतना कोण कश्टान आसा, दुबळीकायेन आसात, रिणान आसात, भुरग्यांची देणे नासतना आसात, आज खंतीन बुडल्यात, ह्या जण एकल्यांच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काड. प्रत्येक तरां आमच्या तरणाट्याचो आमच्या भुरग्यांचो फुडार उदरगते पावय म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ब्रेस्तारा फेब्रुवारीच्या 29 फेब्रुवारी 29 तारखेच्या तारखेर दुसऱ्या दिसाचे रितीर सेंट विन्सेंट फेरेर चर्च वेलेन्सिया ह्या सुवातेर आसतले. संजेर 5 वरां 9 वरां पर्यंत रितीर आसतली. तशेंच मार्चच्या 1 तारखेर शुक्रारा फ्रायडे तिसऱ्या दिसाचे रितीर डे 3 ऑफ द रिट्रीट सेंट विन्सेंट फेरेर चर्च वेलेन्सिया विशेष करून सर तरणाट्या खातीर मागणे आसतले. रेव्हलेशन्स नांवचे गॉस्पल बँडी ह्या सुवातेर आसतले. संजेर 5 वरां 9 वरां पर्यंत तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक ह्या तिसऱ्या दिसाचे रितीरेंत तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपोवणें जावन आसा. सांगा एकामेका आनी हे ह्या व्हडा संख्यान. फेब्रुवारीच्या 29 तारखेर ब्रेस्तारा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष ब्रेस्तार थर्सडे सर्वीस आसतले. फादर जोसेफ डिसोजा OCD एक कार्मलाइट याजक आमच्या ह्या सुवातेर आसतले. 6:30 वरां 7 वरां मीस, 7 वरां 9:15 मुशेर अर्गावाकाणी शिकोण आनी योक्रिस्तीक आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच मार्चच्या 1 तारखेर फ्रायडे शुक्रारा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सेंट जॉन दी इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल अंधेरी ह्या सुवातेर सकाळी 10 वरां 2:03 वरां पर्यंत मागणे आसतले. तशेंच मार्चच्या 2 तारखेर सॅटर्डे शुक्रारा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर 5वे सॅटर्डेचे नायट विजील आसा. राती 11 वरां सकाळी 5 वरां पर्यंत नायट विजील आसतले आनी तशेंच 5 वरां 6 वरां मीस आसतले. येया आनी ह्या नायट आनी आमच्या सोम्या सांगाता एक रात खर्च करूंक जण एकली आमी तयार जावया. ह्या नायट विजिलाक आमी सोम्या सांगाता एक रात आमी खर्च करया. तशेंच मार्चच्या 2, 3 आनी 4 तारखेर मार्च 2, 3 आनी 4 सेंट पॅट्रिक्स चर्च सिद्धकट्टे संजेर 4:30 वरां 8:30 वरां पर्यंत रितीर आसतले. ह्या करेस मांजावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव रेशमा. हांव म्हजी एक साक्स दिवंक आशेतां. साक्स सांगूंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. आदल्या सप्टेंबर म्हयन्यान म्हाका कठीण ताप, शेळ, तकली पडापड सुरू जाली. वकात हाडलें. तकली पडापड इतली कठीण आसली की एका सायडीन तकली उखलूंक जायनासली आनी हांवें कॉलेजीक रजा काडची पडली. हांवें मागलें जेजू कडेन आनी उपरांत डिवायन मर्सीक ते सावन धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर इजाया 57:19, जेरेमाया 17:14, कीर्तन 32 देवाचें उतर दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबान सदांय मागण्या वेळार रिपीट केलें आनी जेजून म्हाका संपूर्ण बरी भलायकी फावो केली. म्हजी तकली पडापड बरी केली. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी कृपाक देव बरें करून दी म्हणटा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हांव कारकोळतावन उलयतां. हांवें एक जागोकान गेलो आनी त्या जाग्यार उदक नासल्या वरवीं आमी बोरवेल काडचें सांगून निर्धार केलो. ह्या वेळार डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक बरें उदक मेळच्या खातीर हांवें पिटिशन बरोवन धाडलें आनी त्या वेळार तांणी आमकां देवाचें उतर दान दिलें
आनी हें देवाचें उतर हांव सदां न्हीद रिपीट करनासली आनी देवा कडेन मागोन आसली. तशेंच हें देवाचें उतर हांवें म्हज्या कुटुंबादारांक शेअर करून तांचे कडेन मागोवंक सांगलें. आनी आमी आज बोर काडलो आनी दराळ मोपान आमकां देवान उदक फावो केलां. ह्या खातीर देवाक हांव काळजांत अर्गां भेटयतां. प्रेज द लॉर्ड. अन्नावरतान उलयता. देवान आमचे ते केले उपकारांची साक्ष दिवंक शेता. म्हजी मम्मी डॅडी 1.5 वर्सांत हांव रेशन कार्ड नासतना कश्ट नासली. 2-3 फावटी अर्ज गायिल्ली, ऑफिसांत वचून मेळतली जाल्यार बी तांकां रेशन कार्ड मेळनातले. देवा कडेन मागतली. ती रेशन कार्ड नासतना कश्ट नासली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गायलें. त्यांनी दिलें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतली आनी देवा कडेन मागतली. जेजू तुजे कडेन साथ दे म्हळ्यार कांय ना. सर सांगपी साथ आसा ते रेशन कार्ड नासतना कश्ट नासात. तांकां एक रेशन कार्ड मेळ्ळेशें कर म्हूण. 1.5 वर्सां नंतर कालच्या दिसा ती रेशन कार्ड तांकां मेळ्ळें. इतली ती खुशी जाली की तशेंच म्हाका बी मस्त खुशी जालें की क्रिसमसाचे पयलीं तांकां एक गिफ्ट मेळ्ळें. ती निराश जावन आसली आनी रेशन कार्ड मेळना म्हूण. तशें देवाक जावं अर्घ आनी महिमा स्तुती संतोश तांकां दिल्या खातीर. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें कर म्हणटा. जेजू तुका जावं स्तुती वंदन महिमा अर्गां. थँक्यू. हांव कारवार थावन उलयतां. हांव म्हजी घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाची विजा कॅन्सल जाल्ली. हांवें ब्रदराक फोन करून सांगलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनासली. तशेंच 1 म्हयने भितर ताची विजा लागली. इतलें व्हड जाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी दिनवासतां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक घडला केल्ल्या खातीर दूख भोगतां. तशेंच भोगसाणें मागतां. म्हाका एक कामाची गरज आसली. त्या पासत ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी हांवें तें सदांच रिपीट करनासलें. 1 वर्सा भितर म्हाका एक बरें काम देवान फावो केलें. त्या खातीर हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक पाद्राबांक बरें मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया.